इनसाइड फोंडा पोस्ट कार्यावळीन तुमकां परत एकदा येवकार. परत एकदा आमी रवी नायका विशीं उलोवया. जय रवी. फोंडे नगरपालिकेची वेंचणूक आनी रवी नायक हे सद्या तरी वेगळे काडपाक शकना. म्हणून तांचे विशीं ही गजाल आनी म्हत्वाची गजाल. फोंडे तिस्कार तुमी वता आसतना रवी बार म्हूण एक तुमकां आस्थापन दिश्टी पडटा. रवी नायक हांच्या यशस्वी जिणेंत ताचो खूब म्हत्व आसा. आमी उलयले अरविंद सुवारीस हांचे कडेन. तांच्या घरच्यांनी खंय खूब वर्सां पयलीं हे बार तांकां चलोवपाक दिल्ले आनी तेन्ना पासून ते रवी नायक बार म्हणूनच फामाद आसा. My elder brother is here. Okay. During that time, somewhere in 75, 76, that time he approached our dad. That time आमचे एक हे स्टोर रूम आणि हे टाइप आशिल्ले ती एरिया. आपण ते एक ल्हानसो हें करता आनी रवी नायक एप्रोच फादर एक बार घालपाक आपण एक जागो दिली भाड्याक. आनी तो परतो येवन बायकडे मायकडे उलयतालो आनी तेंच्यांनी मागीर म्हणलें म्हणजे आमी सगळ्यांक वळखताले. म्हणजे माय फादर बींग अ लॉयर knows the whole of Ponda and senior lawyer at that time. So कोणी आयलो नंतर कितें करचें अशें म्हणून दिसून ताका एक 100 रुपयांक 90 रुपयांक तरी पयलीं सुरवातीक मागीर 10 रुपया वाडिल्ले तरी बार ताका अशें भाड्याक तेन्ना कितें जातालें लीव एंड लायसन्स आनी तें नाशिल्लें एक उतराचेर जाता. तेन्ना ताका ते 100 रुपया 90 रुपयान बार दिल्लें चलोवपाक. रवी नायक वॉज रनिंग. तो गल्ल्यार बसतालो. मागीर ताका हेल्प करपाक अशें आमी वाडले हांगाच्यान स्कुलाकसान आमी धांवून थंय वताले आनी ताचो गल्लो आमी सांबाळटाले. मांव आनी म्हजो दुसरो भाव. तुमी गल्ल्यार बसताले. आमी गल्ल्यार बसताले टू हेल्प हिम बिकॉज देन देर वॉज फ्रेंडशीप एंड रिलेशनशीप. So he was like no doubt a tenant but a friend to everybody, to Nelson more and then to all of us also. Okay. So ती एक हिस्ट्री म्हणटा ती केन्ना म्हणसर चलयले ताणी बार. 2000 पर्यंत चलयता ना. तेन्ना तेणे MLA जालो पळय MGPचेर जेन्ना MLA जालो पळय तेन्ना पर्यंत बार चलयत आसलो. खुबशे जाण ह्या बारान कुतुहलान वता. तशें कुतुहल न्ही लोक पिवपाकूय वता पूण कुतुहलूय आसता लोकांक. एक बार ते येदे व्हडलें साम्राज्य. रवी नायकांनी जर स्वता जय रवी म्हणून घेतलें जाल्यार ताका वावगें न्हय. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.